पेडण्या आगरवाड्यार एटीएम मशीन चोरून सुमार 18 लाखांचो हात मारलो. एटीएम मशीन उखलून व्हरून मांद्रे पठाराचेर फोडले. एटीएम मशीन चोरचे पयली चोरांनी पारश्या रिक्षा चोरली. पैसे हाताक लागतकीच रिक्षा मांद्रे पठारार सोडून चोरांनी फुजो काढल्यो. एटीएम स्टेट बँक ऑफ इंडियाचे मात चोरयेच्या लुकसाणीची जबाबदारी खंय? एटीएम मशीन बसोवपी एजन्सीची. चडशी एटीएम मशिनां वाऱ्यार, सेक्युरिटी ना, सीसीटीव्ही ना अशी परिस्थिती. स्टेट बँक ऑफ इंडियाचे आगरवाडा ब्रांचीचे एटीएम मशिनाची हीच गोल. 4 नट बोल्टांचेर आशिल्ले एटीएमूच चोरांनी बेरेस्तारा मध्यान राती ते शुक्रार सकाळ मजगती उखल्ले. मागीर ते एटीएम मशीन मांद्र्या पठारार व्हरून फोडले. एटीएम मशीन चोरपा खातीर पयली पारशा एक रिक्षा चोरली. एटीएम मशिनांतल्यान सुमार 18 लाख आशिल्ले ते उखल्ले आणि उपरांत चोरांनी रिक्षा थंयच सोडून फुज्यो काढल्यो. ताणी चोरी जावच्या पयलीं पारशाच्यान एक रिक्षा चोरल्या. पयलीं रिक्षा केली तांच्यांनी, आमी रिक्षा घेवन ते हांगा येयले. हांगा येवन ते एटीएम तांणी अप्रूव केलें कंप्लीट आनी तें व्हरून मागीर मांद्र्या पठाराचेर वयर भितर जंगलान ताणें तें फोडलें थंय आनी तातूंत कॅश पयली. आतां ते म्हणटात की हांव बदलच्यान तांकां आपयतालो, कोणाक मॅनेजराक आपयतालो, SBIचे तांचे कोणूच ना. आतां तांचो आफ्टर अबाउट 5-6 आवर्स सर्वीस मॅन कोण ट्रायल तांचो दे आर लुकींग आफ्टर द मेंटेनन्स. आमचो आतां म्हणटा की अराउंड 18 लॅक सुमार भितर आशिल्ले म्हणटले. दे आर लुकींग आउट फॉर प्रोटेक्शन. पुलीस म्हणटा बँकांनी एटीएम मशीन बसयतना जतनाय घेवची, सेक्युरिटी बसोवचो. पूण बँको एटीएम मशिनांची जबाबदारी काढून एजन्सी कडेन दिता. कितें लुकसाण जाता ते एजन्सींचे एक पळोवपाचे म्हणल्यार सारकी इनसेक्युअर परिस्थितीक ताणें तें इन्स्टॉल केलां. एक ल्हान 2 खिळ्याचेर आख्खें मशीन इन्स्टॉल जाल्लें आसा. म्हाका दिसता बरें 2 अड्टा मनीस सुद्दां आयल्यार तें ओडून काडपाक शकता. एटीएम असले परिस्थितीक इन्स्टॉल केलां. आमी एक्चुली एडवायजरी सुद्दां दिल्ली बँकेक की एटीएम आनी कसली जागे आसा थंय मातशें लक्ष दवरा, सीसीटीव्ही फुटेज बसया, कॅमेरा बसया आनीक वॉचमॅन बी दवरा म्हणून. हे वॉचमॅन ना ती एक गोश्ट वेगळी, पूण ते इन्स्टॉल सुद्दां बरें फॉर्मली केलें ना तेणी. एजन्सी सांगता ते पळयल्यार बँकेच्या आणि तांच्या कॉन्ट्रॅक्टांत सेक्युरिटी, अलार्म तसले कांयच ना. लोकांचे पैसे राम भरोसे. जितले कॉन्ट्रॅक्ट इतले जा, म्हणजे कॉन्ट्रॅक्टान आहा ते अलार्म आणि सिक्युरिटी गार्ड कॉन्ट्रॅक्टान ना. हा म्हणून तुम्ही बसवंक ना. आता जे पैसे आसा त्यांना सगळे जबाबदार तुम्ही. बँक ना? ना, बँक ना. आमची एजन्सी. खंयची एजन्सी ती? एम्फोसिस. प्रुडंटा खातीर पेडणेच्यान विनोद मेथर. ताटात हिवळाणी शिवाय गोंयकारांक उणी वचना. मार्केटांनी नुस्त्याची क्वालिटी खंय? आता फिशरीज खाते तपासतले. फिशरीज मंत्री विनोद पालयेकारान FDA आनी आपल्या अधिकाऱ्यांक खात्या वरवीं इन्स्पेक्शनाचे निर्देश दिल्यात. बाजारातल्या नुस्त्याचेर वखदांचो वापर, बर्फाची क्वालिटी नितळसाण तपासची म्हूण पालयेकारान खात्या वरवीं आदेश काढला. लक्षद्वीप आणि केरळा उपरांत नुस्तें चड खावपी राज्य गोंय. गोंयकारांच्या ताटात नुस्तें फालत ना. शीत कडी आणि नुस्तें मात मार्केटातल्या या नुस्त्याचे क्वालिटीचेर आज मेरेन खंय कोणेच लक्ष दिल्ले ना. गोंयकारांक बरें नितळ आणि फ्रेश नुस्तें मेळचें म्हूण फिशरीज मिनिस्टर फुडें सरला. FDAच्या टिमीक घेवन खंय फिशरीज खातें इन्स्पेक्शन करतले. मच्छीमार मंत्री ह्या नात्यान हांव उलयतां की जे नुस्तें बाजारांत येता, फीश मार्केटांत जें नुस्तें येता, ते नुस्त्या बद्दल बऱ्योचश्यो कंप्लेनी येता की तातूंत भितर पॅस्टिसायड्स मिक्स आसता म्हणून. त्याच बरोबर जो बर्फ वापरता तो बर्फूय खरो म्हणजे चेक करपाची गरज आसा. तो खंयच्या उदकाचो आसता, कितें आसता. आमी गोंयकारपणाचे जर मूलमंत्र उलयता जाल्यार आमच्या गोंयकारा खातीर, गोंयकारकण जपपा खातीर आमी कटिबद्ध आसा की आमच्या गोंयकारांक बरें हायजिनीक अशें नुस्तें पावोवपाचें आमचें कर्तव्य ठरता. एलोंग वीथ FDA आनी आमचे अधिकारी दोगूय जाण मेळून ते चेक करतले.
म्हाका दिसता आतापर्यंत केन्नाच अशी नुस्त्याची तपासणी जाल्ली ना. म्हाका कांय खबर ना, ती म्हजे कर्तव्य ठरता. आमी जर लोकांक बरें दिवं जाय, गोंयकारपण म्हणटा आमी, तें जर गोंयकारपण राखतले, हरशी प्रत्येक जाणांक अधिकार आसा की ताणी बऱ्या तरेन ते फीश पळोवन घेवंक जाय. म्हणून आतां हांव फिशरीज मिनिस्टर येना तेन्ना म्हजें कर्तव्य ठरता. नुस्त्याक घालतात त्या बर्फाक उदक कसले वापरतात, नितळसाण आनी वखदाच्या वापराचेर लक्ष दिवचे म्हूण मंत्र्यान आदेश काढला खरो, मात इतल्या सगळ्या मार्केटातले नुस्तें नेमके टेस्ट कशे करतले काय विचारूंक आमी FDA गाठली. कळटा त्या प्रमाण FDA खंय मार्केटातली सॅम्पलां घेतल्यात. बर्फ आनी नितळसाण तपासूं येता, मात नुस्तें फ्रेश काय पोवशे ते तपासपाचे FDA स्टँडर्डूच ना. ते तपासप कशे हो सध्या मोठो प्रस्न. FDA ऑफिसर सध्या तरी कॅमेऱ्याचेर उलोवंक तयार नात. प्रुडंटा खातीर तुकाराम मराठेचो रिपोर्ट. वास्को स्कुलांत चलयेचे बलात्काराचे केसींतले पुरावे ना करपाचे आरोप आशिल्ल्या हेडमिस्ट्रेस आनी स्कुलाचे दोनूय स्टाफांक चिल्ड्रन्स कोर्टान सोडले. पणजे कोर्टाच्या ह्या निवाड्याचेर शॉकात जाल्लो पिडीत चलयेचो बापूय लिगल एक्शनीची तयारी करता. जानेवारी 2013 वास्कोतल्या स्कुलाच्या टॉयलेटींत चलयेचेर बलात्कार जाल्ल्यान गोंयभर कवदळ पडिल्लो. CBI रेपिस्ट मेळना जाल्ल्यान तांणी केस क्लोज करपाक क्लोजर रिपोर्ट फायल केला. वास्को स्कुलांत ल्हान चलयेचेर जाल्ल्या बलात्काराच्या केशींत एक एकलो सुटपाक लागला. हेडमिस्ट्रेस आनी हायस्कूल स्टाफांतल्या दोगांचेर रेप केशीचे पुरावे ना करपाचो, रेप जाल्या उपरांत टॉयलेट क्लीन करपाचो आनी चलयेक न्हाणोवन कांयच जावं ना अशें दाखोवपाचो यत्न केलो म्हूण डिस्ट्रक्शन ऑफ एविडन्साचो आरोप आशिल्ले. पूण ठोस पुरावे नाशिल्ल्यान पणजे चिल्ड्रन कोर्टान तांकां सोडले. ह्या निकालाचेर विक्टीम चलयेचो बापूय शॉकात, ताका कसलीच कल्पना ना. सो इट इज अ व्हेरी शॉकिंग news for me, and how it is done I will be asking to the court, and as per RTI the father of the child, I deserve the right to ask for the order of that copy so that I can technically deal how it is done, the destruction of evidence case. I was absolutely shocked to see what is on the newspaper. So without knowing about what is in the order, I cannot comment what relevant action will be taken in this regard. CBI ही रेप केस क्लोज करपाक घाल्ल्या क्लोजर रिपोर्टाचेर विक्टीम चलयेच्या बापायन हरकत घेतल्या. ह्या केशीची सुनावणी JMFC कोर्टात 12 सप्टेंबराक जातली. इतली वर्सां तपास करूनय रेपिस्ट हाताक लागना म्हूण CBI क्लोजर रिपोर्टात नमूद केला. Our case, which is in the JMFC court, which is being fought to catch the culprit, would have been strong. Now it seems that on 12th we have to find out how the case of destruction of evidence has come for closure. बर स्कुलात दिसा डवळ्या झाले ह्या बलात्काराचे केसीत गोंय हल्ले खवदळ पडलो. मात पहिली गोंयचे पोलीस आणि CBI कोणाकूच रेपिस्टाचो पत्तो लागलो ना. आता तर एक एकले सह आरोपी निखळूंक लागल्यात. प्रुडंटा खातीर सिनियर रिपोर्टर मुकेश कुमार आणि सुरेंद्र मडकईकर. गोवा मुंबय हायवे शुक्रारात 2:00 ब्लॉक उरलो. मुंबय ठाणेची एकली बायल हायवे वेल्यान 2-व्हिलरीन वताली. रस्तो काबार जाल्ल्यान ती स्लीप जावन पडली आनी तिच्या आंगा वयल्यान ट्रेलर गेलो आनी आगताक सोंपली. रस्तो काबार जाल्ल्यान कांय दिसा सावन हांगा एक्सिडंट जावन लोक मरत आसात. निमणे पनवेलच्या तारागावच्या लोकांनी हायवे आडायलो. 2:00 उपरांत परिस्थिती जाग्यार आयली. घेऊ एक ब्रेक.